एक मीटिंग आली, काउन्सिल मीटिंग, तुझी बायलो काउन्सिलर आहा, वेगळे वेगळे मुद्दे डिस्कस केले. तुमचे एक इशू आसलो गोवा शिपयार्डाचे. हाजे पयलीं तुमी झगडी केल्ली आसा, यू हॅव कंटिन्यू द फायट. आयज तुमी कशें पळयता मिटिंगेचो? एक्चुली आयज जो इश्यू आसलो गोवा शिपयार्डाक ऑक्युपन्सी दिवपाचो, म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग केल्लें आसा. खंयचीच ऑक्युपन्सी आसता पळय ती मिटिंगेक येयना. मिटिंगेक ही हाडपाकूच जायना. सेक्शन 188 सांगता की सीओचे पावर्स ते, आनी ही पयलो थिंग म्हटल्यार चेअरपर्सनान मिस्टेक केल्या. म्हाका दिसता तो न्यू चेअर आसल्या कारणान म्हाका दिसता ताका तितल्या खबर ना. पूण म्हाका दिसता एक्सपिरियन्स कोणा कडेन आहा तेणी विचारून करूंक जाय आसलेलें. दुसरें म्हटल्यार ऑक्युपन्सीचेर उलयतना हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की जेन्ना न्यू बिल्डींग बांदता ताका एक सेटबॅक सोडपाची गरज आसता. आनी तें हांव चड कांय ऑब्जेक्शन हांवें रेज केल्लेलें आसा. म्हाजी बायल काउन्सिलर आसा, हांवें ऑब्जेक्शन रेज केलां. कित्याक केलां? थंय बॉटल नॅक जाता. वास्कोन खंयच्याच जाग्यार 8 रस्ते एकी कडेन येयना, आनी त्या जाग्यार खंय तरी 8 रस्ते एकी कडेन येवन बॉटल नॅक जाल्लो आसा. हेज्या पयलीं 4 जाण डेथ जाल्लेले आसा ऑन द स्पॉट. तुमी वास्कोकार सगळे प्रेस भाव, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता थंयचें एक विज्युअल तुमी घालचें मिडियानुसार आनी दाखोवन दिवचें लोकांक खंय आमी कितें खरें उलयता आनी खोटें उलयता. म्हाका शिपयार्डा कडेन वायटपण कांयच ना, ते जॉब दिना ही दुसरी खबर. पूण जेन्ना लोकांच्या आयुश्या कडेन लायफा कडेन झगडटा तेन्ना खंय तरी आमी एज अ मनीस आमी खंय तरी फुडें सरपाक जाय. हांव वोगी रावपाचो ना. सपोज हें जायना, आतां तेंच्यांनी पॉयंट डिफर केलेलो आसा. हांव सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. 25 काउन्सिलरांनी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन खंय तरी आमकां म्हाज्या पॉयंटाक म्हटल्यार म्हाका म्हाज्या मिसिसीक तेंच्यांनी सपोर्ट केलेलो. आमी ऑब्जेक्शन रेज केल्लेलें ऑक्युपन्सी दिवपाक, आनी खंय तरी सगळे काउन्सिल इवन चेअरपर्सनान सपोर्ट केल्लो आसा. हांव तेंचे चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. आतां हांवें म्हाका दिसता खंय तरी ते नेक्स्ट टायम आनी परत हाडूंक सोदतले. पूण हांव वोगी रावपाचो ना. आनी जे भशेन जे काउन्सिलर उलयले 500, खरेंच म्हाका म्हाज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येयली की तांकांय फील जाता जशें म्हाका फील जाता. आनी ते उलयले 500 काउन्सिलर खरेंच बरें उलयले आनी लोकां खातीर उलयले. हांव मागतां वास्कोच्या आमदारान जेन्ना आमी इलेक्शन आसता पळय तेन्ना आमी फुडें सरतात, आमी वयतात, तेणी खबर घेवची गोवा शिपयार्डाक कितें चल्लां, खंयसर पायलींग चल्लां, फक्त डे नायट काम कित्याक करतात ते, ती सगळी खबर घेवंक जाय तेणी. फक्त असले एका तूं फुडें सरनाका. जॉब जायत. हांवें स्टेटमेंट केलो म्हणून तूं जॉबा खातीर तेंचे कडेन रिक्वेस्ट घेवन गेलो, हें रॉंग. जॉब कितली मनोहर भाई रक्षा मंत्री आसलेलो तेन्ना हांव पर्सनली गेलो, आजून दिवंक ना. ते लॉलिपॉप दाखयता आनी तुमी खंय तरी काउन्सिलाचेर प्रेशर घालून ऑक्युपन्सी दिवपाक सोदता. हें टोटली रॉंग. ते लॉलिपॉप दाखयतले आनी तुमी खातले. हे एक GSL आसा पळय, लोकांचो जीव घेवंक उठला. आनी हांव सपोज समज ऑक्युपन्सी दिली जाल्यार हांव कितें करतलो तुमकां आतां मिडियार सांगिना. पूण हांव तांकां कोर्टान व्हरतलें करतलोच. पूण हांव तेंचेर खूब कारवाई करतलो. हांव तांकां सोडपाचो ना. हांव तुमकां इतलेंच सांगता, ही कंप्लेन म्हाजीच न्हू, आमच्या म्हाका दिसता रेजिडंट्स ऑफ मुनवेल 1 वर्स पयलीं खंय तरी 130 लोकांनी कितें इन रायटींग कंप्लेन दिल्लेली आसा. तेजी सवय आनी एक एक्टिविस्टान सुद्दां शिपयार्डाचेर कंप्लेन घातलेली आसा. म्हाका दिसता हो चीफ ऑफिसर बरो आसा आनी रॉंग डिसिजन घेवचो ना. आनी सपोज रॉंग डिसिजन तेणी घेवपाक ताका फोर्स केलो जाल्यार आमी कित्याक जाल्लेले आसा. हांव आमच्या वॉर्डा खातीर हांव कितें करपाक फुडें सरतलो. अशें म्हणटा की CSR फंडींग दिता, वास्को खातीर चेअरपर्सन म्हणटा, सो MLA म्हणटा, मिनिस्टर म्हणटा, तेचो कितें पळय CSR तांकां दिवपाकूच जाय. हांव म्हणिना CSR दिलो म्हणून आमी जीव दिवपाचो. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. लायफ एकूच मेळटा मनशाक. आतां 4 जाण डेथ जाले ऑन द स्पॉट, ताका कोण रिस्पॉन्सिबल? आनी आतां आमी ऑक्युपन्सी दिली, हांव म्हणटा दिली, कंपाऊंड हालोवंक ना, आनी थंय 4 दिसांनी एक्सिडेंट जाला जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल जातलो? काउन्सील रिस्पॉन्सिबल जातलें? चेअरपर्सन रिस्पॉन्सिबल जातलो? काय कोण दिता तो रिस्पॉन्सिबल जातलो? म्हाका दिसता खंय तरी CSR हें तांकां दिवपाक कंपल्सन ते सर्टन पर्सन तेंच्यांनी दिवपाकूच जाय. ऑब्जेक्शन रेज केले, कितें सांगूंक शकता? हांव एकूच सांगूंक सोदता की जो रूल आसा पळय, एज पर रूल तेंच्यांनी जे कंपाऊंड वॉल आसा ते फाटी घेवंक जाय. तांकां ऑक्युपेशन दिवपाक म्हाका हें ना, इतलें ऑब्जेक्शन ना. पण तेंच्यांनी जो वॉल आसा पळय ताका लागून तो एक एक्सिडेंटल झोन जाला अशें म्हणूंक शकता.
ऑलरेडी थंय कितलेशे एक्सिडंट जाला, ऑन द स्पॉट डेथ जालेली आसा आनी हेच्या फुडें जर डेथ जायत जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल? हांव एज अ वॉर्ड कावन्सिलर रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना लोक म्हाज्या कडेन येतात हांव रिस्पॉन्सिबल कशें जाता आनी ताकाच लागून म्हाजें ऑब्जेक्शन आसा. हांव म्हणटा की तेंच्यांनी जे कंपाऊंड वॉल आसा ते रितसर फाटी घेवपाचे, जागो सोडपाचो आनी आपलें काम करपाचें. वॉर्डान चडशे GSLचे लोकांक तुमच्या लोकांक त्रास जाता म्हणून अशें आमकां खरी गजाल आसा. हय हय ते फायलिंग बी करतात आनी लोकांचे कितले घरां हाल्ल्या घरांक सारके हें पडटा, ब्रेक जाता. एका कोण रिस्पॉन्सिबल ते कांयच लक्ष दिना. ते आपलें काम डे नायट चालू दवरतात आनी ते आवाजान सुद्दां रावपाक जायना. आमी इतले पयस आसून सुद्दां एक एकदां मातशे भितर गेले न्हू तेन्ना कळटा आमकां कितें लोक कितले त्रासान दीस काडटात थंय. पूण तांकां कांय कळलेलें ना न्हू, तेंचें काम चालूच आसा. नंबर फायनल आयज पयलीं सुद्दां आमची आयज मिटींग जाली आनी आमचो पयलींचो आदलो कावन्सिलर जो एक्सपायर जालो तेच्या खातीर आमी आयज पयलीं 1 मिनीट इकबाल तेच्या खातीर आमी 1 मिनीट उबे रावले श्रद्धांजली दिवपाक. आनी मागीर मिटिंगेक सुरवात केली तेन्ना आमचो आयज मिनिस्टर बाब मोविन सर आमचो पालक मंत्री आयज मिटिंगेक हाजीर आसलेलो. खरें बरें दिसलें आनी जे इश्यू जे आयज सारके गरम इश्यू आसले थोडे पूण खंय तरी सगळे कावन्सिलर मेळोन आमी एक कोर्ट डिसिजन घेतले. तितून जो मेन इश्यू आसलो तो म्हणजे गोवा शिपेडचो जो कंपाऊंड वॉल ताका तेंच्यांनी NOC मागलेली. ती NOC आमी आतां तो पॉयंट आमी डिफर केला आनी तेंच्या CMDक आपोवन हो पॉयंट आमी आमचे कितें कंडिशन आसा, आमच्या वास्कोकारांचे जे प्रॉब्लम आसा ते तेचेर सुटावो दिवपाक जाय. म्हणून मेन आसलो सुटावो म्हणजे कसो आहा तो कंपाऊंड आसा तो 40 वर्साचो ते 40 वर्साच्या कंपाऊंडा खातीर ते सगळे हे खूब बेस्ट जालेले पयलीं आनी आतांय म्हणून तो एक एडवांटेज मेळ्ळी बाबा जेन्ना तेणेंनी बिल्डींग बांदली ती बिल्डींग बांदतना तांकां NOC मेळोंक ना कित्याक ते सेटबॅक नासलो म्हणून. पूण आमकां सेटबॅकाच्या हितून थोड्या कावन्सिलरांक जाय आसलें बाबा आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवकारांक खंय तरी एक भुरग्यांक आमच्या जॉब मेळपाक जाय म्हणून हें आमच्या थोड्या कावन्सिलरांनी सांगलें. पूण आनी खरी गजाल कित्याक जॉब हो जाय जेन्ना येदे व्हडले सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो हांगा गोवा शिपयार्ड आसा, नांव गोवा शिपयार्ड पूण थोड्याच गोंयचे आसा म्हणून खंय तरी गोंयचे आनी आमच्या मुरगांवचे काम भुरगे लागपाक जाय कामाक म्हणून थोड्या कावन्सिलरांनी थोडे हें केलो आनी तेजेर NOC आमी तो डिफर केली. नेक्स्ट मिटिंगेक आमी तेंच्या CMDक आमचो मिनिस्टर मोविन सरूय आसतलो आनी ते हेचेर आमचे कितें टर्म्स एंड कंडिशन आसा ते तांकां सांगतले. कित्याक आतां सद्याक तरी आमकां गोवा शिपयार्ड खूब हितूनसून आमकां मदत करता. CRF फंडानसून जे आमकां ते पयशे मेळटा, आमकां लेबर दिता. आमी गाडयो थोडे प्रपोजल घातला, हर्सवॅनूय घातले. आमचे हर्सवॅन ना कारण आमकां खूब प्रॉब्लम जाता. पूण खरें सांगून मोविन सराची हर्सवॅन आमकां खऱ्याक बऱ्याक पावता हे मुरगांवान आनी तो पॉयंट आमी डिफर करून नेक्स्ट मिटींग आमी घालपाक चिंतला. तशेंच वाडेम लेकाचो 2nd फेजाचो तो प्रकल्प सुरू जावपाचो आहा ते स्पेशल ताकाय आमी परमिशन दिला तो करचो म्हणून. कित्याक जे उदीक जे येता परत ते परत भायर वचना म्हणून तेन्ना कितें घाण उदीक येता पूण तेच्या खातीर NOC आमी ताकाय आमी हें करूंक ना. थर्ड असो आसलो तो हावजींग बोर्डाचो. हावजींग बोर्डाची 101 ती घरां आसलेली पयलीं जी म्युन्सिपालिटी अंडर आसली आनी म्युन्सिपालिटी आपणाचे एम्प्लॉयचे रेंट भरताले म्हणल्यार कट करून एम्प्लॉयचो पेमेंट आमी कट करून आमी हावजींग बोर्डाक घालताले. पूण ती खंय थोड्यांनी पयलीं 50 घरां आसा ती ऑलरेडी आपणाच्या नांवार केल्लेली आसा आनी बाकीची थोडी आसा ती थोड्यांनी विकून गेल्या. म्हणून मोविन सरान तांकां खंय तरी रेगुलायज करपा खातीर तोय मांडलेलो आसलो. तोय आमी खंय तरी आमी एका लेटर करतले हावजींग बोर्डाक आनी तेंच्या सुटावो तेंच्यांनी आपणाक करपाचो म्हणून आमी तांकां सांगता बाबा आमचो हांगा कोण रावना म्युन्सिपालिटी स्टाफ जे आसा ते तेंच्यांनी तुमी आनी ते आनी पळया म्हणून कित्याक आमकां ते आनी तो आनी रेंटाचो बर्डन नाका म्हणून आमी तशें आमी मिटींग उलयलो. गिरीश भाऊ खंय तरी वाडेम लेकाचे जेन्ना प्रकल्प चल्लो असं आयकूंक येता की दुकानां तुमकां मेळटलीं आनी ते बाकीचें काम करचें कितें इशू आसा ताजेर ना. ते दोन दुकानां जीं आसा ती ऑफिसां ती आमी तेन्ना मिटींग घेतलेली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की बाबा तेंची आनी पयलीं मिटींग जाल्लेली मिनिस्टरा वांगडा तेन्ना तेंच्यांनी हँड ओवर करून सांगलें तांकां हँड ओवर. पूण ते हँड ओवर करता तेन्ना बाबा ओवरऑल सगळी जितली लेक आसा ते सगळे ब्युटिफिकेशन ते सगळे पळोवपा खातीर फाल्यां तर झाडां येता झाडांक उदीक बिदीक ते सगळे ते पळयतले म्हणून तेतून तेन्ना तेणी सांगलें की बाबा ही दुकानां तितून आमी कमर्शियल कांय यूज करपा ना भुरग्यांक खातीर कंप्युटर क्लासीस हें करतले म्हणून तेंचे कंप्युटर क्लासीस भुरग्यांक खातीर म्हणलें. तेन्ना आमी म्हटलें बाबा आमकां नाका थोड्यांक रेवेन्यू जाय आसलो पूण ते रेवेन्यू जनरेट करपाक ती इतली दुकानां आवटसायड तितून भितर आहा पूण खंय तरी बऱ्या शिक्षणा खातीर तर मेळटा एड्युकेशन हेका खातीर कंप्युटर म्हणून आमी म्हटलें तांकां दिवचें म्हणून.
सगळे पॉयंट्स बरे आसलेले. आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हे बैठकीक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर मोवीन ही मिटींग एटेंड जालो फर्स्ट टायम आनी हांव तेजे खंयच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो समज येयलो जाल्यार आमचे खुबशे पॉयंट सुटावे जाता. आयज तेणी तेजे 2-3 पॉयंट्स आसलेले वाडेम लेक डेव्हलपमेंट करपाचे खरोखर बरे पॉयंट्स आसलेले. हे सगळे पॉयंट्स तेणी आमी सगळे ग्रीन सिग्नल दिले फूल एप्रुवल दिलेले आसा मोहीन सर जाय पळय तशें. पूण भितर एक पॉयंट आसलेलो ऑक्युपन्सी दिवपाची शिपयार्डाक. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें मिडिया पण आमी रस्त्यार येयल्लेले. हांव आनी नंदा जेन्ना शिपयार्डा कडेन जमलेले तेन्ना आमी रस्त्यार येयल्ले ते आमचे कांय कामां करिना म्हणून. हे जे आमी तांकां ऑक्युपन्सी दिल्लेली हांव जेन्ना चेअरपर्सन आसतना तेन्ना ऑक्युपन्सी दिल्लेली. आतां हांव जेन्ना चेअरपर्सन ऑक्युपन्सी दिल्लेली ऑक्युपन्सी दिताना आमकां हाडूंक शकना आमी ऑक्युपन्सी सॉरी आमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लेलें हांवें दिता परमिशन तेन्ना दिल्लें ना. पूण हांव जेन्ना परमिशन दिता पळय तेन्ना कायदो पळोवन दिता. आयज जेन्ना अशें तेन्ना ऑक्युपन्सी मागपाक येयना ते कंप्लिशनाक जेन्ना येयल्ले पळय तेन्ना थोडे आमचो कायदो कितें म्हणटा तो कंपाऊंड वॉल जो आसा पळय तो कंपाऊंड वॉल त्या तितले एरिया स्क्वेअर मिटराचेर तो आसपाक जायना. तो कंपाऊंड वॉल भितर व्हरपाक जाय तेंच्यांनी आनी ते एग्री फॉर इट. तरी सुद्दां आमी हांगा कावन्सिलाक सांगलेलें की तुमी आमच्या ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन दिता तेन्ना कंपाऊंड वॉल काडपाचो. तरी सुद्दां आमच्या पयलींच्या चीफ ऑफिसरान वयल्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे म्हणजे DMAच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे तेंकां दिलें तेणी तांकां ती ऑक्युपन्सी पार्ट ऑक्युपन्सी दिल्लेली बरें दिल्लेली आमच्या ऑब्जेक्शन आसा थंय दिल्लेली. पूण ते ऑक्युपन्सी दिल्ली आसता तेन्ना म्हाका एक खबर आसा की तेंचे मेन्शन करतात की ते कंप्लीट ऑक्युपन्सी जेन्ना घेता पळय तेन्ना आमी परमिशन घेतलेलें कंपाऊंड वॉल मोठे परमिशन घेतलें. आयज 4 वर्सां जालीं तेंच्यांनी अजून तांकां वयचें ना एप्रुवल गांवाना कंपाऊंड वॉल व्हरपाक. आमी जे हांगा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा वास्कोची सिटीच्या हिता खातीर आसा ती जी आहा पळय ती बॉटल नेक आसा. हांव इतले वर्सां आमी धाकटेपण हांगाच जाल्लेले आसा आनी त्या एरियाक इतले एक्सिडंट जाल्लेले आसा कितले जाण मेल्लेले आसा. तरी आसतना ती बॉटल नेक आमचे शिप्यार 12 तुमी हांगले 12 समज थंय वचून पळय आमकां वचूंक गावना चोरून वचूंक गावना गाडी सोडून ती. सो आमकां ती एक बेस्ट जावपाचें वास्को खातीर वास्को एकूच एंट्रन्स आसा भितर. सो तो कंपाऊंड वॉल समज भितर गेलो जाल्यार आमकांच बरें जातलें. हांव स्वताक लागून झगडा न्हय आमी वास्कोकाराक लागून झगडटा आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सेकेंड हे वास्को शिपयार्ड जे आहा पळय डिफेन्स आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय 100%. पूण जे हांगा जे एम्प्लॉईज भरलेले पळय ऑफिसर लेवल भरलेले आसा पळय ते एकदम करप्ट बसलेले आसा. तेंच्यांनी वास्कोक लागून कितें केल्लेलें आसा कावन्सिलाक लागून कितें केल्लेलें आसा. आमी कावन्सिलरांक झगडटात आमचो चेअरपर्सन जेन्ना थंय तेंच्या फंक्शनाक वयता थंय ताका रिस्पेक्ट मेळना थंय ताका बुके दिनात. चेअरपर्सनाक व्हॅल्यूच ना. हांव म्हणटा चेअरपर्सनाक व्हॅल्यू ना त्या चेअरपर्सनाक व्हॅल्यू आसा त्या चेअरीक व्हॅल्यू आसपाक जाय. आमी हांगा कावन्सिलर कित्याक लागून भरलेले आसा दे आर टेकिंग ग्रांटेड फॉर कावन्सिलाक ग्रांटेड घेता म्हणून आयज आमी इतले तापोवन उलयलेले आसा. आमी वास्कोकारांक जॉब मागता आमी जॉब मागता. आमी स्वताच्या म्हाज्या भावाक किंवा म्हाज्या भयणीक किंवा म्हाज्या भुरग्यांक जॉब मागना. आमी वास्कोकारांक लागून मागता. आयज तुमी पयले आसतले भायले लोक येता आनी हांगा जॉब करतात आनी हांगा भाड्याक रावतात ते आमच्या मनशा कडेन भाड्याक रावतात ते खंय स्विपर म्हणून काम करतात आनी तेंगेर भाड्याक आसता पळय ते भायले आसता ते शिपयार्डाचे एम्प्लॉय आसता. अशी गत वास्कोकारांची जाल्ली आसा. म्हाका स्टेट सारको उड आसा जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलेलो अशेंच ते आमकां दिनासलेले म्हणून रक्षा मंत्री आमचो मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना रक्षा मंत्री आसलेलो तेन्ना आमी अपॉयंटमेंट घेतले रक्षा मंत्री त्या CMDक आपयल्लो आनी CMDक सांगलेलें स्टँडींग इन्स्ट्रक्शन दिलेले बाबा ऑफिशियली नाल्यार अनऑफिशियली तरी वास्कोकारांक एक 20% किंवा 25% कोटा दवर वास्कोकारांक कामाक लाय म्हणून. पूण ते काम करिनात. जाय कित्याक आमकां शिपयार्ड आयज जेन्ना मोहीन सरान आमकां रिक्वेस्ट केलें की तांकां आमी फायट करच्यो न्हू कित्याक गिव एंड टेक आसता. गिव एंड टेक करतलो जाल्यार आमच्या वास्कोक तेणी वास्कोक सोड तुमी येताच MLAक मेळटा मिनिस्टराक मेळटा CMD आनी वयतात म्हणजे कावन्सिल हांगा कित्याक बेश्टे आसा ग्रांटेड घेता. सो आमी हो जो पॉयंट आहा पळय आमी डिफर करपाक लायला आनी तो डिफर केल्लो आसा आनी स्पेशल मिटींग घेवपाक लायला एकूच त्या पॉयंटाचेर उलोवपाक. आनी स्पेशली जे CMD आसा जे कोण ऑफिसर्स आसा शिपयार्ड तांकां फुडें आसपाक जाय तांकां आमकां वास्कोकारांचे कितें प्रॉब्लम आहा पळय तेंच्यांनी फेस करपाक आयकपाक जाय. ते कांय ना ऑफिसान बसून आनी ते रिजॉल्व करूंक सोदता MLAक आनी मिनिस्टराक घेवन तांकां कावन्सिलाचें आयकपा लागून आमी CM आनी आमकां एश्युरन्स दिला आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान की नेक्स्ट मिटींग स्पेशल मिटींग तांकां घेवन आमी करतले. चेअरपर्सनान सांगला की CSR फंडींग करता म्युन्सिपालिटीक अशें कितें खरें आहा कितें हेल्प करता तुमी आयज मिटींग आसलेलेच. आयज आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला जो तो CSR करता पळय तो वास्कोक लागून कमी करता पूण गोवा स्टेटीच्या भायर चड करतात. गोवा सिटीचे भायर चड करता तेचेर तो पॉयंट घेवपाचो. वास्को लागून कितें CSR केलेलें आसा 4 लेबर दिले म्हणून CSR जालो. आमचे आयज आप चर्चा करून तुमी आतांच विचारूंक शकता ती लेटरां कितली केल्लेली आसा. आमकां कंपॅक्टर मागलेलो आसा आमकां सगळी गाडी मागलेली आसा कितें मागलेलें आसा. एक सुद्दां आमकां दिलें जाल्यार सांगचें आमी हर्सवेन मागलेलें आसा दिवंक ना आमकां. 4 लेबर हांव स्पॉन्सर करता म्युन्सिपालिटीक. हे व्हडले हितून CSR आमकां 4 लेबर करपाक जाय कितें करपाक जाय हे ग्रांटेड घेता म्युन्सिपालिटीक. आमचें स्टेट ऑब्जेक्शन आसतलें. Wadham Lake Housing Board as council meeting was also very stormy. How do you look at it? Issues ahle. I mean, housing board also it regards their regularization of their structures. Municipality is not against. आमी लोकांक आहे
and we appreciate what Movin sir has done by processing those files and taking it to the level that it's come. Today it was about giving our NOC for that, which we've given. The other issue also was regarding the church issue. I mean the Vadel Lake NOC ahli. NOC म्हणल्यार phase 2. Actually NOC पहिलीच दिल्ली तेमकां. So that also was approved because GSUDA is doing some works regarding the Nalla, further up Nalla. And third issue of the temples was regarding there's a case. I mean the lake which belongs to the church had filed a case against the municipality with regards to taking back possession and the same. So that is kind of, it was compromised. So the compromise terms were placed before the council. And Movin sir, he mediated and finally we've come to a conclusion that it should be sorted out. What about Goa shipyard? All the issues are locals are not getting jobs, they are not doing CSR and construction license. Locals are not getting jobs, तुमकां खबर आहा मरे. सगळ्यांक खबर आहा locals are not getting jobs. थिंगा कितें जाता शिपयार्डान सगळ्यांक खबर आहा. शिपयार्डाचे एम्प्लॉईज तेमकांय खबर आहा कितें जाता तें. आख्खे वास्को लोकांक खबर आहा. And आमी हिंगा we are appointed as representatives of the people. We have to speak for the people. Jobs is one issue. As the topic आसलो was regarding the occupancy. शिपयार्डाची occupancy जी आहा तेमी तो स्ट्रक्चर जो काडला तेमकां पार्ट ऑक्युपन्सी दिल्ली. एक वर्स पयलीं पार्ट ऑक्युपन्सी तेमकां दिल्ली. दॅट वॉज अगेन गिवन. आमी रिजेक्ट केल्ले. आमी वेन आय से आमी मिन्स एक्चुअली ऑक्युपन्सी आसूं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसूं दीस डज नॉट कम टू द कावन्सील. कावन्सील म्हणल्यार कावन्सिलरांक येना. इट इज द प्रेरोगेटीव. इट इज द चीफ ऑफिसर अँड हिज ऑफिसर्स हू डिसायड ऑन द सेम. द एक्ट इज व्हेरी क्लियर. It cannot be that we just decide something. So at that particular point of time, आमचो CEO आसलो तारी बाब म्हणून CEO आसलो तेणें रिजेक्ट केल्ले तेमची ऑक्युपन्सी टू वीच दे वेंट इन अपील टू द DMA. DMAन ऑर्डर दिल्ली अँड बेस्ड ऑन द DMA's ऑर्डर ऑक्युपन्सी ताका दिल्ली. आतां वॉट हॅज हॅपन्ड इज द रिमेनिंग पार्ट उरला जे 2 फ्लोर आसलेले ताका ते ऑक्युपन्सीक लागून येयले. आतां जेन्ना तेमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स काडलेले तेन्ना वेन दे टूक द कन्स्ट्रक्शन लायसन्स इट वॉज व्हेरी क्लियर की जो रस्तो जो आहा रस्त्याचेर तेमचे दुरीक आहा ते दुरीक भितर घेवपा जाय. That was very clear. That was a condition that was put by the PDA also. That's a condition that, and the rules cannot be one rule for him and one rule for you. Rules should be same for everyone. We understand they are a defense establishment, but tomorrow we have to look further. फाल्यां रस्तो तितलोच उरतलो. दुसऱ्या जाग्याचेर लोकांची आमी घरां मोडलें रस्तो वायट करपाक. म्हणल्यार रस्त्याचेर जे कोण येयले तेमची आमी with their compound walls and all, we've taken them inside. As far as shipyard, they have very given clearly an undertaking that they're going to take that in, no? Because that's how they took their construction license. So now when it comes to occupancy, they said we've asked our higher ups, आमी दिल्ली धाडला, things on approval येवना. Rule should be same. आणि आता जेन्ना आमचे फुडल्यान प्लेस केल्ले आमचे एक सिंपल आहले आय थिंक दीपक आहलेलो यतीन आहलेलो बाकीचे कावन्सिलर आहलेले. सो इट वॉज अ क्लियर थिंग एज फार एज कावन्सिलर्स वर कन्सर्न की बाबा तेमची ऑक्युपन्सी सद्याक जे पर्यंत तेमचे दुरीक भितर घेना उरल्यार तर इट आनी जोरी तर ऑक्युपन्सी अशें गिफ्ट डीड दे हॅव टू गिव अ गिफ्ट डीड अंडर द बिल्डिंग रेग्युलेशन कन्स्ट्रक्शन एंड रेग्युलरायझेशन एक्ट. You have to, if your land is falling in the road widening area, you have to gift it to the municipality. हे कोण नाही. दुसरो कोण आहा आतां हांव आय एम नॉट सेईंग आतां कोण बाकीचो सादारण मनीस तर तो एक कमर्शियल स्ट्रक्चर काडटा कंपाऊंड वॉल परमिटेड आहा फुडल्यान ना यू कॅनॉट कीप अ कंपाऊंड वॉल. बरें हेंचे बिकॉज दे डिफेन्स येस लेट देम कीप द कंपाऊंड वॉल. पूण भितर गेलो तुमी सांगले भितर घेता म्हणून यू ऑल हॅव टू गिव दॅट मच लँड नो. एंड रोड कोण दीपक रस्तो केन्ना येतलो नंदा रस्तो केन्ना येतलो यतीन रस्तो केन्ना येतलो ना न्हू. दॅट इज फॉर द पिपल न्हू. एक्सिडेंट जाताय थिंगा लोक मरताय लोक मेले. सो वेन वी कांट लूक विथ लायक लिमिटेड मायंडसेट ना रस्तो इतलोच आसूं 20 वर्सां पयलीं फुडें मागीर कितें जातलें रस्तो तितलोच उरतलो नाल्यार दुसरे सायडीन जी घरां ती मोडटली ती कांय परमिशनां येवना हे येयलें न्हू परमिशनां. तुझे वॉर्डाचो एक हावसिंग बोर्डाचो एक मेजर इशू आसलो. हाऊ डू यू लुक एट द सोल्युशन टुडे आज मोविन सर एक्चुअली आज जे कावन्सील डिसिजन घेतलेलें आसा आमी जाल्यार बरें डिसिजन घेतलें आसा कित्याक हावसिंग बोर्डाचो प्रश्न जो लोकांचो आसा लागीं 500 वयर हावसीस आसा तेंचे लोकांचो प्रश्न आसलो आनी खरेंच डिसिजन बरें घेतलें कावन्सिलान. आनी आयज मिटींग आसली हांगासर कावन्सिलाची तितून ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिना हांगासर स्वता उपस्थित रावले आनी तिणें
प्रश्न सुटाव करपाक फुडें केले. आयज म्हाका दिसता की दिवाळी गिफ्ट आतां ऑलरेडी दिवाळी येवपाची आसा आनी दिवाळी गिफ्ट हे आमचे जे हावजींग बोर्डाचे लोकांक आसा आनी हेर लोकांक जे ऑल ओवर गोवा रावतात हावजींग बोर्डाच्या जाग्यार रावतात तांकां सुद्दां एक बरी खबर आसा. हांवें गुजरातान बरें स्टेप घेतला ऑलरेडी प्रोसेस तरी स्टार्ट केल्लो आसा लिगल करपा लागून. तितून आमचो चेअरपर्सन आसा तेणें प्रश्न जो मांडलो आयज मिटिंगेक आनी फुडें गेलो प्रश्न आनी तो सुटाव करपा लागून हांवें गुजरातान ऑलरेडी एश्युरन्स दिल्लेलो आसा. आनी हावजींग बोर्डाचें कितें आसा स्टेट गव्हर्मेंट लेवलाचेर कितें आसा प्रयत्न ते आपूण करता हांगा. आनी म्हाका दिसता की खरेंच तें डिसिजन बरें आसा की तितले तेम आसलो तो प्रश्न आसलो तो खंय तरी सुटाव जाल्लो आसा. लोकांक दिवाळीचें गिफ्ट आसा हें अशें दिसता. तुम्ही पळयतात GNH.